रॅली काडपा खातीर काश्मीराचो आतंक जालो त्या आतंकाचो बदलो घेवपा खातीर जे आमच्या इंडियेचेर पाकिस्तानांतल्यान जे अत्याचार चालू आसले तेजो पुरेपूर बदलो घेवपा खातीर तेमी आमचे नागरिकांचेर जेन्ना अटॅक केलो ते अटॅकाचो बदलो घेवपा खातीर आयज आमचे सैनीक बॉर्डरीचेर पाकिस्तानाचेर ज्या बदलाचो परतवार करून तेंचे वेगवेगळे हेतूंतल्यान तेंचे नाश करीत गेले आसा कारण इतलेच की आमच्या देशाचे रक्षण करपा खातीर आनी इनोसंट आमच्या देशाचे नागरिकांचेर सुद्दां तेमी अत्याचार केले आसा तेंचेर ड्रोन हमला केले आसा तेका लागून आयज आमी आमचे जे देशाचे सैनीक आसा तांकां साथ दिवपा खातीर पूर्ण इंडिये भितर आयज आमचो ह्या टायमाचेर ह्या 5 फ्लॅग दाखोवन तेंची रॅली काडून तांकां आमी सगळे देशभक्त सगळे देशातले नागरीक तुमचे बरोबर आसा हे दाखोवपा खातीर आमी रॅली काडली आसा आनी हे रॅली भितर आमचे भितर हांगा उपस्थित आहा गोंय विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर तशें आमच्या पार्टीचे प्रेसिडेंट प्रभाकर बाब एक्स प्रेसिडेंट विशाल बाब साऊथ गोवा वायस प्रेसिडेंट महेश बाब आज पैंगीण पंचायतचे सरपंच श्रीसाय पंचायतचे सरपंच बाकी आगोंद पंचायतचे सरपंच बाकीचे कोतीगांव सरपंच बाकीचे सगळे निष्ठावंत कार्यकर्ते हांगा जमले आसा। भारत देशाचेर पाकिस्तानाच्या आतंकवाद्यांनी हल्लो केलो आनी फाटले आतां कितलेशेच दीस जाले 22 मार्चा 22 एप्रिलाच्यान आतंकवादी हल्लो जालो आमच्या देशाचेर तेन्ना साकून आयज पर्यंत आमच्या केंद्र सरकारान आनी तो हल्लो परतून लावपा खातीर जो सिंदूर हो जो केलो तेचे खातीर आयज आमी हांगा सगळे काणकोण मतदारसंघाचे सगळे नागरीक जे आसा हांगा रॅली काडपा खातीर जे स्वातंत्र्य सैनिकांक जे आमचे सैनीक आसा तांकां पाठिंबा दिवपा खातीर आज आमी सगळे रॅलीच्या रुपान हांगा जमलेले आसात। आयज आमकां गोंय सरकारान तशेंच भारत सरकाराच्या वतीन कळयल्लें गेलें की तांकां सपोर्ट करपा खातीर प्रत्येक मतदारसंघाक तुम्ही अशी एक रॅली काडात म्हणून आमकां सकाळी आदेश सरकारान आदेश दिलो आनी त्या प्रमाणे आयज आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसात। ह्या वेळार आमचे मदीं आसात काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आनी गोवा विधानसभे सभापती माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर, आमचे पक्षाचे दक्षिण गोंयाचे आमचे उपाध्यक्ष आसा महेश बाब, माजी अध्यक्ष आसा विशाल बाब आसा, बाकीचे आमचे पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी आसा दिवाकर बाब, सगळे सरपंच आसा पंच आसा तशेंच काणकोणच्यान एक शॉर्ट पिरियडा भितर सगळे आमचे जे उल्याक उलो मारून आयज आमचे हांगा सगळे नागरीक जे आसा हांगा जमिल्ले आसा आनी ही रॅली जी आसा आयज कदंबा बस स्टँडाच्यान आमचे मामलेदार ऑफिस आसा थंय पर्यंत वतली आनी ही रॅली काडटा आसतना आमी जे आमचे भारतीय सैनीक आसा तांकां एक प्रोत्साहन जे आमच्या बॉर्डरीचेर लढटा तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर ही रॅली जावन आसा आनी हो आवाज जो आसा आमचो आवाज हो काश्मीरा पावपा जाय, सगळे भारता भितर एक आवाज असो जावपा जाय की आमी सगळ्यांनी आमचे जे सैनिकां आसा पूर्ण पाठिंबा आमी ह्या निमित्तान दितले आनी आमी हो लढो जो आसा 100% जो आसा आमी जिखतले अशें धरून ह्या वेळार हांव म्हजे 2 उतरां सोंपयतां। देव बरें करूं प्रभाकर बाब। जय जवान जय किसान। मित्रांनो, आज देशाचेर अशा प्रकारचे एक संकट येयल्लें आसा आनी ह्या संकटाचो मोड करपा खातीर भारतीय सैनीक आज काश्मीराक आनी सगळे कडेन आज अतिरेकी हल्लो परतून लावपाचो प्रयत्न चल्लो आसा। एक वेळाचेर आमी ल्हान आसतना गर्जन करताले, उत्तुंगा मुची उत्तर सीमा इंच इंच लढवू, अभिमान धरू ध्वजा उंच उंच चढवू। ही गर्जना आज परत एकदा जागृत करपाची गरज आसा। म्हाका आज सबंद हिंदुस्थानात एक असा आक्रोश तयार झाला की पाकिस्तान नेस्तनाभूत करपाचे आणि पाकिस्तान ज्या पद्धतीन आमच्या हिंदूच्या आया बहिणीचो कुंकू पुसलो गेलो त्याचं सोड घेवपा खातीर आज ज्या पद्धतीन सैनिक फुडें सरला त्या सैनिकांक आमी ह्या पद्धतीन आणि ह्या रॅलीच्या पद्धतीन आमी साथ दिवपाचो आमी प्रयत्न करता भावानो। आमी जरी कशें पावला तर आमची भावना आमची जो तळमळ आसा जो आमचो आक्रोश आसा तो आक्रोश व्यक्त करपा खातीर आज ही तिरंगी यात्रा आमी काडली आसा भावानो। तुम्ही जाणा आसतले कर्तृत्वात नेतृत्वाची गरज आसा, नेतृत्वाक कर्तृत्वाची गरज आसा। कर्तृत्वान मनीस माननीय नरेंद्र भाई मोदी सारको एक कणखार
पुरुष आमकां लाभला ज्याच्यामुळे आज कित्येक वर्सां जवळजवळ 35-40 वर्सां आम्ही अत्याचार सहन केला भावानो. पण कोणीच आजपर्यंत ज्या पद्धतीने तेमकां बुद्धी शिकोवपाचे प्रयत्न केला तो प्रयत्न आज माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीच्या रूपान जावपाक लागला. आज सुद्धा तो म्हाका दिसता 2 राती न्हिदलो ना. प्रखर नेतृत्व खडखर नेतृत्व आमकां लाभलें आसा. त्या नेतृत्वाक आमी सगळ्यांनी देशवासियांनी स्वाभिमानी देशवासियांनी भारताचा जो आम्ही संहिता मानता त्या सगळ्या लोकांनी आज एकनिष्ठेन आणि एक विचारान आमी त्याची फाटल्यान रावचें पडटा भावाला. आणि हे सांगून याची फुडें सुद्धा ह्याच पद्धतीचो जोश ह्याच पद्धतीचो आक्रोश सबंद हिंदुस्थानात जावचो असं हांव मागणी करता. भारतीय सैनिकांचं जय हो. भारतीय सैनिकांचं जय हो. देव बरोबर आनंद भाऊ हांव ह्या वेळाचेर सराकडे मागता आमकां देशभक्त भारत माता की वंदे वंदे वंदे. आज आम्ही सगळे भारतवासीय सबंद भारतांतले जे लोक जनता आसा ती आज ह्या वेळाचेर आमचे जे सैनीक जे आसा जे तिनूय दल आसा त्या तिनूय दलांतल्या सैनिकांक एक ताकद दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज रॅली काडपाचो संदेश भारत सरकारान दिल्लो आसा आनी त्या अनुसार आज आमी सगळे जाण जमले आसा. आजच्या ह्या वेळाचेर आमचे जे मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, आदले अध्यक्ष विशाल बाब, तशेंच हांगा पैंगीणच्या सरपंचा, हांगा सिरसाचे सरपंचा, तशेंच बाकीचे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आणि माता आणि भगिनी आज म्हाका दिसता एक प्रकारचे युद्धाची ठिणगी जी आसा ती पेटलेली आसा. आणि 22 एप्रिलाक ज्या तरेची घटना घडली आणि ज्या तरेन आमच्या निरपराध जे आसा त्या भारतीय आसा तांकां धर्म विचारून जात विचारून जे आसा तांकां मारलें गेलें अशा प्रकारच्यो घटना आमच्या भारत देशाक हाज्या पयलींय घडलेली आसा आणि हाज्या पयलीं ताका प्रखर उत्तर दिल्लें आसा. आणि आजच्या वेळाचेर जर आमचे जे प्रखर नेतृत्व जे आसा एक कणखर नेतृत्व आसा आमचे भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी ताजे फाटल्यान आमी आसा हें ताका सांगपाचें गरज. आनी त्याच बरोबर भारतांतले आमचे सैनीक जे आसा निडरतेन आसनी हेका सगळो आमच्या भारतवासियांचो सामनो करपा खातीर जिवाची प्राण करून जे आसा ते लढटा तांकां ताकद दिवपाच्या खातीर जे आसा न्ही की आमकां एक संदेश तांकां दिवपाची गरज आसा. आनी त्यामुळे आज सबंद भारतभर जे आसा की अशा प्रकारच्या रॅलीच्या माध्यमांतल्यान आमी हे सगळे हो मॅसेज दिवपाक सोदता. भावानो आमी पळयतात भारत देश स्वतंत्र जाले उपरांत सुद्दां जशें भारत पाकिस्तान जो आसा पाकिस्तान हो वेगळो देश जालो आणि त्या वेळेचेर सुद्दां जे आसा त्या उपरांत आमकां लक्षांत येता की पाकिस्तानाक जे आशिल्ले हिंदू आसा ताजी ज्या तरेन जे आसा तांकां तांचे बळी गेले आणि त्यामुळे नगण्य अशे हिंदू आसा ते पाकिस्तानाक उरले आणि आजही त्याचे अमानुष छळ जाता हे पळयल्लें आसा. इतलेंच न्ही ज्या तरेन जे आसा आमच्या भारताक आमी आसतना सुद्दां आमचेर कशे प्रकारचे आतंकवादी हल्ले जे जाले गेले आणि आता ते हल्ले जावन आमच्या निरपराध अशा जनतेक भारतवासियांक आसा ह्या सगळ्या आपल्यान जसं मारलें वता हे आमी कितले दीस सहन करप जे आसा ताजे आमकां विचार करचे पडटा. आणि आज म्हाका दिसता आमकां अभिमान दिसता गर्व दिसता आमच्या देशाचे पंतप्रधान किंवा ताजे पयले दिसा आसा जायत न्ही आमच्या देशाचे आमचे गोंयचे सुपुत्र मनोहरभाई पर्रीकर आसा तांणी त्या वेळाचेर की भारतीयांक जे आसा की आमच्या संरक्षण मंत्रालयाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही भारतीयांचे संरक्षण करपा खातीर आसा न्ही घेतलेले निर्णय आसा ताजो गर्व आमकां आसा. त्या वेळाचेर राफेल जी आसा न्ही जी विमानां त्या वेळाचेर घेतली गेली
आणि अत्यंत लढाऊ अशें म्हणजे एक सुसज्ज अशें की आमचे ताकदवान अशें एक शस्त्र बलवान अशी आमची ताकद आसा ती उबी करपाचें प्रयत्न केले आणि तीच आज फुडें व्हरता आसतना आजच्या घडयेचेर आमचे संरक्षण मंत्री आसतले, आमचे गृहमंत्री आसतले, आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आसतले. ह्या तरेन जे आसा की साधारणशे 13 दीस सहन केले आणि ती 13 दीस सहन करतकच ज्या तरेन ताणें आमच्या त्या सैनिकाची आमची जी ताकद आसा त्या ताकदीसह पाकिस्तानाचे अटॅक केलो आणि जवळ 9 ठिकाणांचे तांचे जे मुख्य अड्डे आशिल्ले, जे आतंकी अड्डे आशिल्ले ते खात्मा करून उडयले गेले. आणि आमकां पळयता की ताणे नंतर पाकिस्तानाक वगीर रावतलो अशें ना की पाकिस्तानान जो आमचे अटॅक करपाचो प्रयत्न केलो, पण आज आमचे कडेन आशिल्ली जी ताकद, आमचे कडेन आशिल्ली बुद्धी, आमचे कडेन आशिल्ली जी स्ट्रेंथ जी आसा त्या वेळाचेर की ताणें सोडिल्ले सगळ्या प्रकारचे जे भार आसा ते निष्प्रह करून जे ताकद आसा रक्षण करता आसा. आणि त्यामुळे आमची ताकद जी आसा तारखेन रक्षण करता. आमकां गर्व आसा, अभिमान आसा, हें जावपाक जाय आशिल्लें. अशें दर एक भारतीय ह्यो गजाली हाजे पयलीं जावपाक जाय. हांगा भारता कडेन जे आसा न्ही खंयच्याच अशा देशान आनी की आमचे दोळे मोठे करून पळोवपाची हिम्मत जावपाक जायना अशें दिसतालें. पण आज तीच गजाल घडलेली आसा. आणि आज अशा तरेन एक आमी मॅसेज खबरदार आमी भारतीय सोडचे ना. आमचे भारतीय सैन्य जे आसा इतले कणखर आसा, आमचे युद्धाची सामुग्री आसा इतले प्रकार आधुनीक आसा हें दाखोवन दिता. आनी त्यामुळे आज पाकिस्तान आमी ज्या तरेन आमचे सैनीक जे आसा न्ही बॉर्डरीचें काम करता, ज्या तरेनचे आमचे सगळे लिडर जे आसा न्ही ह्या सगळ्या सैनिकांक ताकद दिवपाचें आसा तांकां फ्रिडम दिता. आनी त्यामुळे पाकिस्तान हाजे फाटल्यान जे आसा एक गजाल लक्षात दवरपाक जाय, हाजे फाटल्यान की आमी लोकांनी लोकप्रतिनिधी म्हणून जे आसा न्ही त्या नात्यांतल्यान नरेंद्र भाई मोदीक आसा न्ही इस्त्री पावन जे आसा न्ही ताका पंतप्रधान केले आणि ताजीच जाणीव दवरून जे आसा न्ही अशे प्रकारचे कठोर निर्णय घेवन जे आसा न्ही ते देशवासियांक आसा न्ही संरक्षण करपा सारखे निर्णय जे आसा न्ही ताणें घेवपाची हिम्मत दाखयली आसा. आनी पयली फाटी आमकां आमच्या सरकाराचो, आमच्या पंतप्रधानाचो आमकां अभिमान, आमच्या नेतृत्वाचो आसा न्ही आमकां गर्व आसा की अशा तरेचे लिडर नरेंद्र मोदी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. राजनाथ सिंह तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. बोलो बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम. म्हणून आमकां आमच्या नेतृत्वाचो अभिमान आसा, गर्व आसा. आणि त्यामुळे आज फक्त इतल्याच संख्येनी हाजे फुडें जशे युद्ध निर्णयाचेर येतलें म्हणजे निर्णयाचेर येतलें अशें आमचे सगळ्यांचें म्हणणें आसा की पाक व्याप्त काश्मीर जो आसा तो आमचो आसा आणि तो आताच्या घडीक जे आसा न्ही ह्या पाकिस्तानाचे नेस्ताभूत करून जो आसा आमचो हिस्सो आसा न्ही भारताचो हिस्सो आमी घेवपाकच जाय अशा प्रकारची हिम्मत आणि ताकद जी आसा न्ही ही आमच्या सैनिकांक दिवपाची गरज आसा आणि आमच्या नेतृत्वाक दिवपाची गरज आसा. आणि ती जर आमी दिवपाक शकले जर जाय जाल्यार एक अखंड भारत की ज्या भारताची एक वैभवशाली भारत जो आसा न्ही तो जगाक एका वेळाचेर साम्राज्य करतालो की तो वैभवशाली भारत परत एकदा पुनर्स्थापीत जावचो ही आमची अपेक्षा. आणि त्यामुळे आमी दर एक भारतीयांनी भारतवासियांनी हे तळे फाटल्यान धांवपाक जाय. आमच्या सैनिकांक आमकां ताजे फाटल्यान तांकां एक बरो मॅसेज दिवन आसना आमी तुमचे फाटल्यान आसा हें दाखोवन दिवपाची गरज आसा की जे आमचे सैनीक की हांगा आमच्या आहूत बली गेले होते तांच्या फॅमिलीच्या माध्यमांत फॅमिलीक सुद्दां आमी सांगपाची गरज आसा आमी तुमच्या फाटल्यान आणि अशा तरेन ह्या भारत भुमीची रक्षण करपाची जबाबदारी जशी सैनिकांची आसा जशी नेतृत्वाची आसा आणि दर एक आमकां भारतवासियाचो आमी तेजे घटक आसा आमी तेजे नागरीक आसा म्हणून आमची आसा. त्यामुळे हांव सगळ्या आमचे कार्यकर्ते आसात गोंयवासी आसात आमचे भारतवासी आसा तांकां सगळ्यांक आमी इतलेंच सांगया की भारताच्या रक्षणा खातीर आमी तिळमात्र सुद्दां आनी ज्यो गजाली ज्यो भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर ह्या युद्धा खातीर ज्यो गजाली करपाक जाय की आमी सगळ्यांनी ताका मोरल सपोर्ट आसा न्ही आमी दिवयात. आणि ह्या वेळाचेर सगळ्यात अपील करून आसा न्ही त्या वेळाचेर म्हाजे 2 शब्द सोंपया.
फ्लायट अगेन्स्ट